अलायन्साचे टॉक्स चालू आसा सो कितें खंयचे इनिशियल स्टेजीर कितें आयज आमी आमची एक्झिक्युटीव कमिटी मिटिंगी आमी अलायन्साचे इश्यू आयज डिस्कस केल्ले आनीक आमी जशें लोकांनी सांगलां ते सगळे आमी एक्सप्लॉयट करतले जितले आमी अलायन्स करपाक शकतात जे सगळ्यांक एड करपाक शकतात ते सगळ्यांक आमी एक वेळचेर हाडपाक सोदता. एकूच इशू जाता की आम आदमी पार्टीन पब्लिकली आमकां सांगलें की आमी अलायन्स करुया म्हणून आनी इंटरनली तेंगेले जे इन्चार्ज येता आतिशी ते येवन खास करून आमचे मतदारसंघ टार्गेट करता आनी फक्त मायनॉरिटी कडेन वयता तांकां इन्फ्लुएन्स करपाक. आनी हें खास करून आमी पळयलें आमच्या लिडर ऑफ ओपोजिशन युरिया आलेमांवच्या मतदारसंघ कुंकळे मतदारसंघात आनीक आमच्या एल्टनाच्या मतदारसंघात म्हणजे आमच्या दोन आमदारांक त्या मतदारसंघात वचप आनी थंय मायनॉरिटीकूच टार्गेट करप क्रिश्चन आनी मुस्लीम हांकां. सो हें म्हाका गणीत आम आदमीचें कळ्ळें ना आनी म्हणून हांवें इमिजिएटली तेंचो अध्यक्ष जो आसा वाल्मिकी हाका 3 दीस पयलीं फोन करून सांगलें की बाबा तुमी म्हणटात अलायन्स करुया म्हणून आनीक तुमी वयता आनी आमच्या लिडर ऑफ ओपोजिशनाच्या मतदारसंघाक आनी आमचो दुसरो आमदार एल्टन जो आमचो वर्कींग प्रेसिडेंट आसा तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक वयता आनीक थंय वचून तुमी धर्मगुरू आसा तांकां टार्गेट करतात, कॅश पयशे ऑफर करतात, दवरतात. हो म्हणल्यार गणीत कळना अलायन्साचें कशें जावपाक शकता. तुमी आमच्या लिडराच्याच मतदारसंघात म्हणजे आमचे 3 आमदार आसात सद्याक आनी त्या 3 आमदाराच्या 2 आमदारांच्या हातूंत तुमी ऑलरेडी हें केला आमच्या कालूस बाबाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक पावल्या काय ते आयडिया ना. पूण हांगा वचून एक पॉलिटिक्स म्हणल्यार कशें अशें करून कशें तुमकां अलायन्स करपाचें नाका जाल्यार नाका म्हणून सांगात. तो म्हणपाक आपूण पळयता चॅक करता आनी सांगता म्हणून. सो आय एम स्टील वेटिंग फॉर द रिप्लाय ऑफ वाल्मिकी पालेकर. As far as Goa Forward President Vijay Sardesai is concerned, I think we have already made it very clear. Both of us we had a meeting, and in the larger interest, we have decided to strengthen our alliance. On the issue that you are trying to raise about that cockroach issue, that issue also we discussed, and whatever he said and whatever he has to say, it was. The issue was completely clarified, saying that the media has twisted that issue. He actually means to say something else, and then the cockroach issue was connected to Congress. ताणें क्लियरली म्हणिल्लें न्हू, क्लियरली ताणें म्हणिल्लें की काँग्रेसी पेक्षा हेका कॉक्रोच जनता पार्टी चड वोट पडटले म्हणून. इथे एक्झॅक्टली कितें वर्डिंग्स हें केलें तें तुमी ताका विचारपाक शकता. हांव जेन्ना आमची मिटींग जाली तेन्ना हो इशू आमी डिस्कस केल्लो तेन्ना ताणें क्लियरली सांगलें की आपले काँग्रेसीक टार्गेट करून आशिल्लें आमी इवन आमचे पार्टीचे धरून कितें इशू आसा तो सांगतालो. ओके. आनी आनी एक गजाल म्हणजे आपाचे जे आसा पळय तुमकां दिस डावटफूल लागता की अलायन्स जावपाक पण जेन्ना आप म्हणटा कितें आसा एकमेकांक रिस्पेक्ट दिवप, म्युच्युअल रिस्पेक्ट इज इम्पॉर्टंट आनी सॅक्रिफायस. सर एक वटच्यान आम आदमी पार्टी पब्लिकली तेणी स्टेटमेंट केलो की काँग्रेसीन लीड घेवची, आमी अलायन्साक रेडी आसा, आमी म्हणलें टॉक स्टार्ट करया. तेजे नंतर एटलीस्ट हांव 2 फावटी वाल्मिकी बाबा कडेन उलयलो आनी तोय म्हणपाक लागलो उलोवया. तेजे नंतर जेन्ना स्टुडंट्सांचो प्रोटेस्ट सुरू जालो तेन्ना सेंट्रलांतल्यान तेंचो केजरीवालान आमचेर अटॅक केलो, गोंयांत वाल्मिकीनूय आमचेर स्टेटमेंट काडलें. तरी आसतना आमी लार्जर इंट्रस्ट म्हणजे गोंयकारांक दिसता आमी सगळे एक घेवचे, आमी सगळे आमी डिसिप्लीन पार्टी, आमच्या कॅडरांकूय हांव सॅल्यूट करता. कोणेंच रिएक्ट केलें ना आम आदमीचेर आमचेर अटॅक करून सुद्दां. आमी पाशेस काडले, आमी म्हणलें आमकां व्हडलो गोल आसा की हांगा BJP घडोवपाक जाय आनी त्या खातीर आमी आम आदमीचेर क्रिटिसायज करपाक आमी अवॉयड केलें. तेजे नंतर दोनूय आमदार येवन म्हाका सांगलें, आमच्या कालूस तुगेलो आमचो एल्टन बाबा आनी युरी बाब, तेणी दोगांनी येवन सांगलें की आमच्या मतदारसंघात येवन आम आदमी पार्टी एग्रेसिवली मायनॉरिटींक टार्गेट करता. आनी तेणी म्हाका सडन इन्सिडंट दाखयले अशें खंय खंय हें जाल्लें आनी ते पळोवन हांव वॉज शॉक्ड. एंड दॅट इज वेन आय कॉल्ड आम आदमी पार्टी प्रेसिडेंट मिस्टर वाल्मिकी आनी ताका सांगलें बाबा हें कितें तुमी करिया सांगात क्लियर तें तुमकां अलायन्स तर करपाची गरज ना दिसना
मी सांगात तुमकां अलायन्स करपाची ना म्हणून वी आर ओके विथ दॅट ऑल्सो पूण लोकांक दिसता आमी सगळ्यांनी एक जावचें म्हणून ओके पूण आरची वांगडा तुमचे अलायन्स जातले ना आरची वांगडा आमी डेफिनेटली आमी टॉक्स इनिशिएट करतले तितून कांयच आमकां दवरना आमी जे कोण आसात जेन्ना कोणाक BJPक डिफीट करपाक सिरियसली दिसता तेंचे कडेन डेफिनेटली आमी पूण अजून अप्रोच जावंक ना ते आरजी आमी अप्रोच जातले सगळ्या कडेन आमी लीड घेतले सगळ्या कडेन उलोवपाची केन्ना म्हणून आरजी ऑलरेडी आमची एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जातली आमचे काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष खरगे साहेब एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करतलो ती कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जाले ते बरोबर आमची टॉक्स सगळ्याक स्टार्ट जातले तेंच्या पार्टी भितरच सद्या पयलीं कन्फ्युजन चालू म्हणून तुमी उलयताले कोणा कडेन ना त्यांचो नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणजे आमी चॅक केले वेबसायटीचेरूय नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणून ताचें नांव आसा ऑलरेडी आमचो बिरेश बाबाचें सो आमकां एटलिस्ट बिरेश नॅशनल प्रेसिडेंट आसा ताका नॅशनल प्रेसिडेंटाक सांगपाक आमी सांगपाक शकता बाबा तुमचे लोकल जी टीम आसा तेंचे कडेन आमकां उलोवपाक जाय म्हणून जावं तो स्वताक रेडी आसा ते स्वताक तेंचे कडेन आमी टॉक स्टार्ट करतले आयज तुमी मिटींग आपयली आसतना ऑपोजिशन MLAची हय आमचे स्पोक्स पर्सन तुमकां ब्रीफ करतले